वर्सानवर्स तुमचे एक वेगळेच सेलिब्रेशन असता आणि हे फावटी आणि वेगळे दिसता. सो ह्याचेर तुम्ही मातशे किती सांगू शकता आमका? हे वेगळे दिसता म्हणजे हे फावटी सारखी वाईट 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 केल्या फुडल्यानूच येल्लो दवरल्या. सो ताका लागून ही आणिकूय खूप सोबीत दिसतात. सारखो उजवाड कसो सुर्ख कसो दिसता. जायतो लोक येतात हांगा तुमच्याकडे, हांगा स्पेशली फोटो काढपाक येतात. बरे दिसता तुमकां हेंचे? ऑफकोर्स आमकां ते उमेदीन आनीकूय करूं कशें दिसता. ओके, वर्साचे वर्स आनीक वाडयता आनी कित्याक लोक आमकां एप्रिशिएट करतात. ओके, बट एवरी इयर तुमी म्हाका दिसता एक एक्स्ट्रा वाडयता आसतले. तुमी एक स्टार एक्स्ट्रा वाडयता? स्टार खूब वाडयतात. ओके, आनी ताका आमी प्रायज दवरलो आसता. तर म्हाज्यान तुका सांग जायना कितले आसा. 600 क्रॉस आसा. ओके ओके, जायतो लोक फोटो काडटा, जायतो लोक खुशयेन वयता. हे तुमकां कशें दिसता? एकदम बरें दिसता. आनी चड करून आमकां सोदतात आपणाच्या बराबर फोटो काडपाक. ताका लागून आमकां उमेद दिसता. आमी आतां खूंय भायर सरून वसना कित्याक लोक आमकां सोदतात कोणाच्या बराबर फोटो काडपाक. स्टार मॅन, स्टार वुमन. मॅडम, हे कितले दीस लागतात? कितली मेहनत लागता हेजेर? तो माझो हजबंड कोत्ता, तो ऑगस्टाच्या महिन्यान लागता करपाक. ओके, तो सकाळच्या 4 वरांचेर उठ्ठा आणि तो करपाक लागता. पहिली हांव ताका हेल्प कोण नासले. म्हाका अशें दिसतालें कित्याक तूं करूंक जाय काय इतली कास्टिंग घेवन. मागीर आतां लोक आमकां एप्रिशिएट करपाक लागलो. सो म्हाकाय खुशालकाय भोगली आनी त्या निमित्तान हांवूय ताका हेल्प करपाक येता. हांव 5 वरांचेर येता, 5:30 सुमार ताका चाव बिव घेवन येता आनी हांव ताज्या बरोबर बसता आनी ती सगळी इश्टारांक पेच मारपाचें काम हांव करता. सगळ्यांक तुमकां पयले आदींच फुडें देव बरें करूं म्हणटा. ही आमची तुमी नखेत्रां येवन हिंगा पोवची आनी तुमकां सगळ्यांक मॅरी क्रिसमस अँड हॅपी न्यू इयर म्हणटा म्हज्या नांवान आनी म्हज्या मिस्टराच्या नांवान. मॅरी क्रिसमस टू यू ऑल.